मायमोगाचो येवकार हांव मनीषा जाधव. सुरवेक पळय आयच्यो हेडलायन. राज्यात आयतारा मनयलो पाम संडे व्हडा उमेदीन. पवित्र सप्तकाची जाली सुरवात. शिर्ली NH-66 ट्रकाचो टायर स्फोट जाल्ल्यान घडलो अपघात. ट्रक ड्रायव्हर आनी क्लिनर जाले जखमी. येरादारीची जाली गचमुड्डी. राज्यात फुडलो सप्तक वतलो सुको. नितळ मळबाचो आसा अदमास. उष्ण तापमानाक लागून लोकांनी घेवची जतनाय. हवामान खात्याचो सल्लो. आणि आता आयच्यो कोंकणी खबरो विस्तारान. NH-66 शिर्ली वाठारात ट्रकाच्या टायर स्फोटाक लागून अपघात घडलो. ट्रक ड्रायव्हर आणि क्लिनर जखमी जाला. ह्या अपघाताक लागून येरादारीची गचमुड्डी जाली. मडगाव पुलीस आणि येरादारी पुलिसांनी ट्रॅफिकाचेर नियंत्रण दवरले. पळयात रमेश नायक रावताचो रिपोर्ट. आज आमी आसात ते नॅशनल हायवे 66 आसात. आनीक आमी तुमकां दाखयतात की पुलीस जावप हे बरें व्हेरी डिफिकल्ट आसा. पुलीस म्हणलें म्हूण जायना. पुलिसेक कितें काम करपा पडटा तेच सांगता आमी. पयलीं रस्त्यार सान मारताले कोण म्युनिसिपालिटी या पंचायतीचे मनीस. पूण आतां प्रत्यक्ष जर एक्सिडेंट कितें जालो जाल्यार हे पुलिसेक सान मारूंक पडटा आनी रस्त्यार जें कितें पडले कडेन आसा हें काडूंक पडटा. आनी आज अशेंच जो आसा हे नॅशनल हायवे 66 जे आसा हेजेर जे स्क्रॅपाचो जो ट्रक आसा हो परतो पडलो रस्त्यारच. आनीक जे स्क्रॅप रस्त्यार पडले ते प्रत्यक्ष ट्रॅफिक पुलिसेचो जो PI आसा मडगांवचो हो प्रत्यक्षान तेजो स्टाफ जो आसा हो निवळ करपा लागले कडेन आसा. आनी आमी तुमकां दाखयताय बी कशें पुलीस निवळ रोड करता ते. म्हणून आमी म्हणटात की पुलीस जावप हे बरें मुश्कील आसा. कित्याक पुलिसेक कितें करपा पडटा तें प्रत्यक्ष आज आमी हांगा पळयले कडेन आसा. आमी सदांच सरकारा कडेन मागले कडेन आसा की हे हायवे आसा ही रुंद करची. कित्याक हो एक्वायर केलो जागो आसा तरी पूण हायवे रुंद म्हणटा जायना. म्हणून हांगा एक्सिडेंट जाता. आतां हो एक्सिडेंट जावपा कारण तेंच न्हय रोड ल्हान आसले कारणान हांगा व्हडले व्हडले कंटेनर येतात कितल्योश्यो गाडयो येतात आनीक हांगा एक्सिडेंट जाता. आनी ह्या रस्त्यार चलत सुद्दां वचपाक जिवाचेर धोको आसा कित्याक लोकांक चलत सुद्दां वचपाक मेळना. आनी ह्या जाग्याचेर खूब एक्सिडेंट जाल्ले कडेन आसा. खूब जाणां जीव जो आसा हांगा गेले कडेन आसा. डायरेक्ट कॉल येयलो की ट्रक पडलो म्हणून. मागीर आमचे स्टाफ धाडले. हांव घरा रावन डायरेक्ट येयलो. पूण वाटेर मागीर JCB मेळ्ळी. ते पयलीं स्टार्टींग JCBन गाडी पुश केली आनी मुवमेंट ट्रॅफिक मुवमेंट स्टार्ट केलो. तेच्या मागीर आतां क्रेन हाडल्या क्रेन हें केलें. पूण रस्त्यार ते पडल्या पळय ते आनी लोकांक डेंजर जावंक शकता म्हणून ते आमी पुलीस स्टाफान ते मातशें रस्त्याक क्लीन केलें आनी एक्सिडेंट जावपा जाय म्हणून क्लीन केलें. ओके. आनी हे टायरान सुद्दां भरतले कित्याक ते सगळे स्क्रॅप आसा. ताका लागून आमी क्लीन केलां चालू आसा. लास्ट पुलिसे सुद्दां रस्त्यार सान मारपा पडली. ते लोकांची सेफ्टी आमकां ते गरजेक पडटा. मडगांव साकून कारवार वयताली. टायर पंक्चर जालो. टायर फुटलो आनी बॅलन्स जालें आनी ती गाडी पडली रस्त्यारच आनी तेगे ड्रायव्हरा आनी तेगे क्लिनरा माल लागलो. आनी मागीर ते PI पुलीस येयले आनी ते रस्त्यार कितें शिशी पडले ते सान मारून ते आमी सायडी खिळी बी पडलेले स्क्रॅपाचे पडले आनी गाडी आख्खे ब्लॉक जाल्यो सगल्यो दोन्ही सायडीच्या. रोड सामको ब्लॉक गाडी वचना जाल्यो. कितें दिसता आज पुलीस सान मारपा लागले रस्त्यार मारता. सान मारपा लागले पडले तांकां मारपाक. नाल्यार लोकांक गाडयांक मागीर त्रास जाता न्हू. गाडयांक मागीर किड लागता जाल्यार. गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू. गोय उद्देगीक उदरगत महामंडळाच्या कांय अधिकाऱ्यांचो राजीनामो दिवपाची मागणी अखिल गोय उत्खनन धनी संघटनेन केला. सरकाराक खर अल्टिमेटम जारी करून थळाव्या ऑपरेटरांक तेंको नाशिल्ल्याच्या आरोपा वयल्यान गोंयच्या बांदकाम आनी उत्खनन मळार तणाव वाडत आसा. पळयात पुराय बातमी. कामाच्या कंत्राटाविशीं खास करून IDC सुवातेचेर गोंयच्या ऑपरेटरा परस स्थलांतरीत कामगारांक प्राधान्य दितात असो आरोप असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी केलो. सगळ्यो कायदेशीर प्रक्रिया पाळून लेगीत आमकां सतत कुशीक दवरतात. पात्रताय वा पारदर्शकताय न्हय तर पक्षपात आनी जोडणीच्या आदारान कंत्राटां दितात अशें असोसिएशनाच्या वांगड्यांनी सांगले. थळाव्या गोंयकार ऑपरेटरांक तेंको दिवंक नाशिल्ल्यान तांणी खर तिडक उक्तायली. भौशीक आंदोलनाची शिटकावणी तांणी ह्या वेळार दिली आनी सरकारान हस्तक्षेप केलो ना जाल्यार
कायदो हातात घेवपाची तयारी आशिल्ल्याचे तांणी नदरेक हाडून दिले. ते आपली स्वतःची पायाचेर आपण कितें तरी करतले, एस्कावेटर आनी एक जे मशीन जे आसा तेजे ते चलोवन आपण फुडें सरतले जाल्यार आपल्याक सपोर्टाक गव्हर्मेंटान आपल्याक सपोर्ट करचो अशें तेजें म्हणणें आसा. आनी ताका सपोर्ट दिवपाक आमी येयलात. अशी कितलीशींच जाण आसतली जी आमचे कडल्यान सपोर्ट मागतात. स्वतः गाडी चलयता स्वतः गाडी चलयता. हय हय स्वता म्हणजे 2 मशीन आनी 2 ट्रक आसा ओके. हांवें चिंतलेलें की डॅडीचो जे बिझनस आसा तो एक्सपांड करचो म्हणून. बट जेन्ना आमी काम मागपाक वयता तेन्ना कोणूच गेटीर उबे करून घेयना. ऑलरेडी सांगता की काम कोणाक दिलें नेक्स्ट टायम पळोवया अशें म्हणटात. आनी आमचो फ्युचर कितें आतां एक मेन पॅशन माग उरला की आमचो फ्युचर कशें कितें जातलें. आमी मेन म्हणल्यार गव्हर्मेंटा कडेन जॉब मागना. जी आमची ऑलरेडी बिझनस आसा तेकाच आमी काम दिया म्हणटा इंडस्ट्रीन एरिया. जेन्ना आमच्या पोटाक जेन्ना भूक लागता वो आमी चिमटो येता तेन्ना आमी कितें आतां रस्त्यार येयल्या पळय हांगा. हे एक्चुअली बरें एक 10 वर्सां पयलीं येवंक जाय आसलें, भायर सरूंक जाय आसलें. हांवें खूब पयलीं म्हटलें सगळ्यांक आमच्या गोंयकार सुशेगाद आसूं रे म्हणटा ते. आतां हे दीस येयले पळय आयज बरे बरे बिझनेसमॅन सामके रेप्युटेड बिझनेसमॅन हे तर जावंच नासतले आनी आतां येवंक नासतले. पूण तांकां लागून आयज आमकां रस्त्यार वयचें पडलें. पळय आयज कशी येयल्या ती आमची. पूण आमी भिना हांकां. पूण एक सांगपाक गव्हर्मेंटाक हांव म्हजे वचून एक सांगता, गोंय आमचें धाकटेशें. फर्स्ट ऑफ ऑल IDC आहा, 2 जाणांक काम मेळटा, 2 जाणांक. इवन प्रायवेट आसा तेजे कोणाचो हाता खबर ना. हेजे बद्दल आमी आतां व्हडलो विचार केल्लो आहा. हे बारीक संख्येन येयल्ले आहा. जर वेळ येयला पेट्टलें सारकें. प्रत्येक जाग्यार गोंयान वचत ते भायले लोक येवनच काम करता. मशिनरीज तेंचे, गाडयोय तेंच्यो, हे खंय तरी बंद जावपाक जाय. हो विशय घेवन आमी CM सराक पयर मेळोन येयला, तेंकांय सांगला. तेंच्यांनी आमकां आश्वासनय दिलां की आमी हेचेर कितें तरी तोडगो काडून तुमकां न्याय दिवचो आमी प्रयत्न करता. आनी आमकां विश्वास आसा की सर खंय तरी आमकां हेचेर आमचो जो विशय आमी तेंचे कडेन मांडला, आयज भायले लोक येवन हांगा गाडयो चलयता, प्रत्येक धंद्यान ते फुडें आसा. फुडें आसलो जो प्रश्न ना, आमी नाकाय म्हणिना तेंकां करूं. पण कशें खंय तरी ताका लिमिट्स आसपाक जाय. ते ओवर फुडें वचपाक जायना. तुमी आयज भायल्या गांवांतसून येवन हांगा धंदो करता, आमकां नो इशू, नो प्रॉब्लम. पण ते अतिरेक करूं नाका. आयज गोंयकारांचेर तेंचो अतिरेक जाल्लो आसा, तो खंय तरी स्टॉप जावंक जाय. पूण आमकां एकूय काम मेळना कित्याक तर आमी सगळीं काम आमचें लिगल आसता आनी जे इलिगल करतात न्ही तांकांच सगळीं कामां मेळटात. आनी आमी कोणाक जर कॉन्ट्रॅक्ट करपाक गेले न्ही आमकां ते गुंडाची धमकी दितात. पूण आमी असली गुंडाक आमी भिनात. बरें सांगपाचें म्हळ्यार आमी तांकां भिनात. ते कितलेय गुंडा हाडून फक्त आवाहन करता सरकारी यंत्रणे कडेन की जे कितें चल्लां तेचे निदर्शनान आमी तुमच्या हाडला, तेजेर कितें आहा तें एक्शन जावची. सध्या बंद करपाक आमी सांगतलेच. आयज जर तेणी बंद करून मशीन भायर काडूंक ना जाल्यार म्हणून हांवें तुमच्या मिडिया भावांक तेका लागून सांगलें कायदोय हातीन घेवपाक फाटीं सरचें ना. कित्याक आयज आमच्या फाटल्यान इन्स्टॉलमेंट आहात, बँकेचे इन्स्टॉलमेंट आहात, बाकीचे आहात. पयलीं सांगलेलें ते चोरतात, हे चोरतात, सगळे बरोबर, तांकां परवडटा ते करतात. आमकां परवडना, आमच्या कडेन जायना करपाक. ते कितें करता, गाडयो हाडटा, गाडयो घेता फायनान्साचेर, गाडयो यूज करतात, मागीर त्या गाडयांचे हप्ते भरप ना भरप हे पळोवप काय ना पळोवप आमकां खबर ना. पण आयज आमकां भूक लागला म्हणून आमी हांगा येयला. कितले काळजांतल्यान दूख जाता कित्याक आमी निवडून हाडलेलो मनीस आमकां काम दिवचें सांडून आमकांच चोर म्हणटात. हें खंय तरी आमकां खूब दुखलें मनाक. तरी पूण आमी ते सहन करून हांगा येवन परत स्टार्ट केलें. कोणाक परत भिकाऱ्या भशेन काम मागपाक गेलें जाल्यार परतूय ताच्याच आवडीच्या मनशाक काम मेळटा. तो मनीस इतले इलिगलिटीज करता म्हणून आमी ताका धरून दिलो. ताचेर कांयच एक्शन अजून पर्यंत जावना. तो माती डंप केल्ली चोरून विकतालो हें ताच्या दोळ्यान आमी हाडून दिलें. पुलीस कंप्लेनी केल्यो. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, मनीषा जाधव आनी ओमकार देशप्रभू. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंयांत फेणी आनी हुर्राक फामाद, पूण आतां बदलते हवामान आनी जमनी काबार जाल्ल्यान चडशा वाठारांनी काजींचें उत्पादन बरीच कमी जाल्लें पळोवपाक मेळटा. पूण ह्या बदलत्या काळात पेडणेचो फामाद राजाराम म्हाळवणकारान आपली जिद्द सोडूंक ना. कश्ट करून आडमेळींक तोंड दिवन आपलो पारंपारीक काजीचो वेवसाय अजून मेरेन मुखार व्हेलो. तशेंच तरणाट्यांकय संदेश दिला. पळोवया वेवसायक राजाराम म्हाळवणकाराचो प्रवास दाखयता आमचो रिपोर्टर संदीप कामुलकार.
मुख्यमंत्री मनोहर पर्रीकर असताना खंयचो मेळ्ळो तुमकां पुरस्कार बाबा? तो केन्ना मेळ्ळो? 13 साली. राजाराम मावळणकर हो एक पेडणे कडशी मोपा म्हणटा थंय हांगासरलो एक व्हडलो शेतकरी की उबे आयुश्य शेती आनी शेती. कारण आमच्या पेडणे म्हालान खूब तरेची शेती जाता. तुमकां खबर आसतली काजू हो वेवसायीक व्हडलो आसा. दुसरे आमचे माड म्हण आसा. तिसरे आंबे, परत आमची कोकम, बऱ्या तरेची लागवड आसा. शेती भाती चालूच आसता, 12 म्हयने चालू आसता. अशा कडशी मोपा हांगासरलो राजाराम मावळणकर हेणेन काजूच्या आपल्या बागायतीन इतली बागायती सुंदर केल्लेली आसा की आख्खो डोंगर, बाकीचे आतां हांगासर कशें आसा खुबशे लोक आपले सगळे डोंगर विकून उडयता भायल्यांक, पूण तेणेन आपणच स्वता ते हो बिझनेस करून म्हणजे पुरातन काळा पासून तेंच्या घराण्यान जावन येयल्लो आसा. हो व्यवसाय पारंपारीक आमचो आहा. आधी तो आजो करतालो, ओके. नंतर बापूय करतालो आणि आता हांव करता. आणि आता हे माझा हे व्यवसाय भुरगे फुडें चलयतात. भट्टे केन्ना चड आसतात, नुस्तो मेळ्ळो तर चड आसतात. जाता तर 5 आसतात भट्टे, व्हडले आहा ते 1,500 लिटराचे आहात व्हडले. आनी आमचे ते धाकटे आसले लावणेचे मातयेचे पारंपारीक. आता बागेसून मुट्टो हाडलो तो वेगळो करपाक आता मशिनरी येयलेले आहा सेपरेट करपाक. आधी हातान करताले, भायर बसयताले. कितें आता तो हातान मेकळे मशिनान मेकळे करतात आणि तेचो रस घेतात, तो गाळतात आणि तो स्टोर करतात 1-2 दिसांसाठी आंबोवच्यासाठी. आणि मागीर तो भट्टेक घालता. भट्टेक घातला का त्याचे ठराविक 20 एक लिटर प्रमाणे 20 एक प्रमाणे हुराक मेळटा. ते हुराक पुन्हा घातले डिस्टील करपाक खातीर, तर मागीर ते फेणी तयार जाता. ताका तो जाय ती काडप, डिग्री घालून काडपाचे. कितें 11 ग्राव 18 ग्राव जाय, 20 ग्राव जाय अशे ग्राव पयलीं वापरताले. आता अल्कोहोल मीटर येयले. काही जंगलां अंटच आसली, मागीर ते आदल्याच्या लोकांनी सगळी जंगलां तोडली. आता रस्त्यासाठी तोडटा वगैरे काय करतात. ओके. म्हणजे तांकां सेफ जागो ना जंगली. तांकां जगांक जाय. बरोबर. काही ठिकाणी ते भरतात, ते केल्डी भरतात आणि व्हरून दुसऱ्या जंगलात सोडतात. महाराष्ट्र जुनाड काहीतरी फेमस आहा खंयचो तरी M1 म्हणान. M1 म्हणजे काय? मालवणकर मावळणकर नंबर 1 हे एक व्हरायटी मी काजूची तयार केल्या तुम्ही स्वतः. बांदार बरी शेतां करता, बांदार काजू लायतात. काय ते सुरवातीक आता कलमी लायतात. ते घाटात सुद्धा गेल्यार आमचे हे काजू. रोज खेळो जास्ती येता कलमी की 4 नंबर हो मातसो घडांनी लागता. 4 नंबर तेका रस गोडी येतो, पण तो मुट्टो काजी मेळाले तर मुट्टो कमी मेळटा. आमच्या M1 मुट्टो बरो मेळटा, काजू बी बरी आसा, बी बरी मेळटा. आणि बाकीचे तसे वेगवेगळे व्हरायटी आहात किंवा लोकल आहात काजू, त्यांच्या कॅरेक्टर प्रमाणे ते मेळटात. केन्ना केन्ना खराब जातात धुक्यान केन्ना थोडे वाचतात. वेगवेगळ्याचे वेगळी कॅरेक्टर असतो प्रत्येक जातीचे काजूच्या, त्या प्रमाणे ते मेळटात. सर्वसाधारण लोकल काजू बरी म्हणटात. आणि म्हाका बाबा एक सांगा, आता भुरगे शिकले काय ना, भुरगे म्हणटा सरकारी नोकरी जाय. जर ह्या व्यवसायान येत जाल्यार तेंचे करियर घडोवंक शकता. पण प्रामाणिकपणे मेहनत खुदाक हे करूंक जाय, कष्ट करचे पडटले, लक्ष दिवंक जाय. गोवा 365 खातीर संदीप कमलकर, समृता खणगांवकर आणि सानिका नागोळेकर. पाम संडे हो ख्रिस्ती धर्माचो सण जो इस्टराच्या पयलीं येवपी आयतारा जाता. आयचो हो सण येशूच्या जेरुसलेमांतल्या विजयी प्रवेशा उपरांतच्या स्मरणांत मनयतात. पाम संडे हो पवित्र सप्तकाचो पयलो दीस अशें मानतात. पळयात सांताक्रूज वाठारांत मनयल्लो पाम संडे.
खेरीत आशीर्वाद आमी थाळयांचेर घालता. प्रार्थुया. सोर पदवेदारा सासणाच्या देवा, तुजो आशीर्वाद घालून ह्यो थाळयो पवित्र कर. आनी संतोषान आमी क्रिस्त रायाचो पाटलाव करतना ताचे उद्देशी स्वर्गीच्या जेरुसल्याक पावूंक आमकां फावो कर, जो जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. प्रितीच्या भयणी बाबांनो, कालच्या दिसा आमी सांताक्रूज आमचे फिरगोजेन सांतूस पास पवित्र पावलां हो दीस मनयलो. आनी आमी आयज रामाच्या आयताराक पवित्र ताळयांच्या आयताराक पवित्र सातोळ्यांत भितर सरता. आनी पवित्र सातोळ्यांत जेन्ना आमी भितर सरता, हे दीस खेरीत भाशेन पवित्र दीस जावन आसात. आनी कितें लागशिल्ल्यान आमी जेजूच्या कश्टां मरणाचेर आमी नियाळ करतले आनी शेवटाक जेजूचे पुनर्जिवंतपणाचे परबेक आमी तयार जातले. तर प्रितीच्या भयणी बाबांनो, आमी सदांच जेजूच्या कश्टांचेर नदर मारून आमच्या जिवितांत येतले कश्टांक फुडो करूंक होच एकूच हेतू जावन आसा. कश्टांच्या वेळार निराशी जायना जावन जेजू आमकां कसलो संदेश दिता काय, हांवें कश्टां मरणाचेर जैत वेलें आनी कश्टां मरणांतल्यानूच सगल्यांची आमची जेजून सोडवण केल्या. वगाड भयणी भावांनो, सगळ्यांक तुमकां देवाचे कृपेन बरो दीस हांव येता. आयज आमी ताळयांचो आयतार पाडटा आनी जायतीं जाणां आमी आमच्या हातान ताळयो घेवन आमी मिरवणुकेन आमच्या देव मंदिरान आमी भितर सरतले आनी जायतीं जाणां चल्लीं आसतलीं आनी ह्यो ताळयो बेजार केल्ल्यो ताळयो घेवन आमी घरा वेतले. आमच्या घरांत एके भाशेन बेसांव देवाचो आशिर्वाद आमी घेवन वेतले. भयणी भावांनो, ताळयो जावन आसा जैताचे खुणाक. ह्यो ताळयो आमच्या हातीन आमी दवरता आसतना जेजून जे राजा जावन आमकां जैत मेळोवन गेले हाचोच समारोप आमी करता. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, समृता खणगांवकार आनी सानिका नागवेकर. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसवा उपरांत परतून एकदा येवकार पळोवया उरिल्ल्यो खबरो. फुडलो सप्तक सुको वतलो, नितळ मळबाचो अदमास आसा. उष्ण तापमानाक लागून भलायकेची खास जतनाय घेवपाचो सल्लो IMDन दिला. येत्या दिवसात पावसा कडल्यान विसव मेळटलो. राज्यात खर उष्णताय जाणवतली. कांय सुवातांनी उष्ण वारे घोळटले. आयचे चडावत आनी उणे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस मजगती उरतले. बोट दनयांक खासा शिटकावणी ना. फुडलो सप्तक सुको, नितळ मळबाचो अदमास, उष्ण तापमान, भलायकेची खासा जतनाय घेवपाचो सल्लो. आयचे तापमान 35 ते 27 डिग्री सेल्सियस. बोट दनयांक शिटकावणी ना. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आणि आजचे कोकणी खबराचित्र हांगाच सोंपता. मेळुया फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. मोग आसचो.